हांगा एक स्प्रिंकलर बसोवपाचो विशय आसा, एक सिंगल स्प्रिंकलर. आनी हे पायपलायनी थंयच्यान टी मारून आमी हांगा हाडल्या आनी टी मारून हांगा एक स्प्रिंकलर बसोवपाक जाय. आतां जाता कितें, हे स्प्रिंकलर बसयल्यार हेजी हायट खूब आसा आनी हायट खूब आसतकच ते पायप हालता. म्हणून हो एक बेस्ट उपाय केल्लो आसा. तुमी पळयात, हांगा तुमकां दिश्टी पडटा हे क्रॉस जंक्शन. तुमी टी सुद्दां वापरून सिंगल पीस घालूंक शकता. आनी हातूंत भितर आमी आतां 2 पीस घातल्या दोनी सायडीन. हे मेन दोनी सायडीचे एंड कॅप बंद केल्लीं आसा आनी हे बसयतलो हांव हे पळय अशे पद्दतीन. तुमकां दिसतलें हें अशे पद्दतीन हांव हातूंत भितर हे हातूंत भितर फिटिंगा भितर तें हांगा फिट करतलो. अशे पद्दतीन हें जेन्ना फिट जातलें आनी हांगा जशी सगळी तें आडवें घातलें तेजी अशी माती पडून तें कवर जालें की स्प्रिंकलर पळय तो आमकां दिसता असो करून स्प्रिंकलर हालता. तें हालपाचें बंद जातलें कित्याक हे दोनी सायडीचे आसात ते ताका सपोर्ट दितले. हें टी जंक्शन 1 इंचाचे बागायताराक म्हाका ₹15 मेळ्ळें. पूण ना जाल्यार सुद्दां आमच्यांनी हें टी न्ही, हें 4 हें आशिल्लें जें म्हणपाक तें युनियन 4 वाटेन तोंड आशिल्लें. पूण टी सुद्दां आपणांनी टी वापरून सुद्दां एक सायडीक असो सपोर्ट घालपाक जाता, सिंगल सपोर्ट, किंवा टी 2 वापरून दोनी सायडीक सपोर्ट घालपाक जाता. पूण अशें केलें जाल्यार स्प्रिंकलर हालपाचो बंद जाता. म्हणजे असो करून स्प्रिंकलर हें वायब्रेशन जावन असो करून चलतना हालता हायट दिली जाल्यार. तर हें अशें केलें जाल्यार म्हाका दिसता वयर सकयल जमनी तेंकून करूं जाय न्ही. पयलीं सकयल्लोच सपोर्ट मेळ्ळा हांगा जमनीचो, हे सकयल्या पॉयंटाचो सपोर्ट मेळटा हांगा आनी मागीर ताका वयल्या हाचो सपोर्ट मेळटा. अशें केल्यार ही हायट 1 मिटर भर सुद्दां असल्यार पायप हालपाना आनी मेन म्हणजे हालून केन्नाच तुटपाना. पांडुरंग पाटील रिवण.